particular MLA, I represent a particular party and I have the right to speak in the assembly. But I don't know why my mic is off whenever I try to speak. I don't know what instructions they have got inside. I spoke about this to the speaker, but he also didn't answer my question properly. They shouldn't be biased and allow everyone to speak. Viresh Borkar. ना मेन प्रॉब्लेम आता कितें जाला की काल पासून तूं पळयलां आसतलो जेन्ना हें आसली बिलां आसली बिलांच्या टायमार पासून हांव मायक प्रेस केल्लो मायक ऑनूच जायना मीन्स भितरल्यान ऑन करिना तांकां कितें इंस्ट्रक्शन येयलें खबर ना बट दुसरे वाटेन तुमी पळया विजय सरदेसाय जो आसा तेजो मायक कंटिन्युअसली ऑन आसा आतां ऑपोजिशन लिडर कोण आसा युरी आलेमांव आसा सीएमाचो मायक स्पिकराचो मायक ऑन आसता हे तीग जाणांचो मात विजय सरदेसाय बींग ऑपोजिशन तेजो आसलो म्हणून कांय प्रॉब्लेम ना तसो म्हाजोय उरपाक जाय कारण हांवूय एक आमदार आनी हांवूय एक पक्षाक रिप्रेजेंट करता सो म्हाका रायट आसा उलोवपाक लागून जावं वेंजी आसा वेंजीकूय रायट आसा वेंजीचोय ऑन दवरपाक जाय तशें जाल्यार सो प्रॉब्लेम कितें जाला हांव स्पिकराक पासून सांगलेलें की म्हाजो जो मायक आसा तो कंटिन्युअसली ऑफ दवरता तुमी कित्याक कितें कारण ताका लागून तो सारकें कांयच सांगिना सो हांवें परत वचून सांगतलो हांव स्पिकराक कित्याक अशें बायस हें आसपाक जायना तुमी दिता ना सगळ्यांकूच रायट दिवपाक जाय आनी म्हाका पासून तो अधिकार आसा बींग इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव ती मांडपाक इश्यू आतां काल पासून जेन्ना डिस्कशन जालें दोग जाणांचे घेतले आनी म्हाजो इन क्यू आसलो हें फुडलो हें करपाक लागलें आनी आमी स्वाभिमानी कशें आमी रावता सारकें सिस्टमॅटीक एक ओबिडियंट स्टुडंट म्हणटा पळय त्या टायप आमी रावता आनी मागीर लास्टाक कितें जाता आमकां कांयच ना म्हणल्यार आमकां उलोवपाकूच दिना आनी कोण थंय झूप झूप करून उठून उलयता तांकां सगळें आसा सो हें जावपाक जायना हांव आतां परत स्पिकराक वचून मेळटलो आनी तें सांगतलो कारण जेन्ना बिलां येता ती बिलां डिस्कशन जावपाक जाय आनी प्रत्येक जाणाक रायट आसता काल वेंजीकूय चान्स दिवना म्हाकाय चान्स दिवना डायरेक्ट तुमी बील पास केलें थंय डिविजन जें मागपाक जाय तें डिविजन पासून मागपाक दिना सो अशें जावपाक जायना ताका लागून स्पिकराक आयज मेळटलो कित्याक तुमी पळयता आसतलें लोकसभेक कशें जाता लोकसभेक सिस्टमॅटिकली जाता आयज आमच्या विधानसभेन तें जावपाक जाय स्पिकरान खंय ना खंय तेजी हें घेवपाक दखल घेवपाक जाय वन बाय वन तुमी चान्स दिया बोवाळ जाता म्हणून ते तो कंट्रोल स्पिकरान दवरपाक जाय मात चान्स हो दिवपाक जाय ही आमचो डेमोक्रेटीक रायट आसा बींग जो रूल बुकान पासून आमकां जो रायट दिला अकॉर्डिंग टू द रूल बुक तो सगळ्यांक डिविजन ऑफ बेंच जो मागपाक आमकां रायट आसा सो आमी जेन्ना मागता तेन्ना आमचो मायक ऑन जावपाक जाय मायक ऑन जायना डिविजनूच मागूंक मेळना सो ह्यो आमचेर सामको अन्याय जाल्ले भशेन जाता सो आतां वचून स्पिकराक परत मेळटा गेले ते फावट हांव मेळल्लो स्पिकराक आनी ताका हें सांगलेलें पण आयज परत आनी एकदां मेळोन ताका हे जे इश्यूज आसा ते गिरीश भाऊ टेक्निकल प्रॉब्लेम की सो खुर्सा कडलो तो एलिवेटर आसा हेच्या पयलीं तो ऑलरेडी हें जाल्लो आसा मागीर मदीं तेंचे गुन्हा कितें जाता म्हाका प्रायोरिटीचेर जाय कित्याक लोकांक सारकी डिफिकल्टी जाता एक्सिडेंटूय जातात आनी ह्या बाबतींत खंय ना खंय म्हाका दिसता सगळे सानंद्रे मतदारसंघाचे म्हाका गोंयभरांतले लोक थंय येता आनी ते लोकांक बेनिफिशियल जातलो जर समज तो जाल्लो फायनल सायड इन्स्पेक्शन जाल्लें आहा सायड इन्स्पेक्शन हेच्या पयलीं केल्लें आसा पण आतां तेजो फायनल जो हें आसा तो टेंडर जावन तो आउट जावपाक जाय आनी आमकां खंय ना खंय वर्क ऑर्डर येवन तें काम चालू जावपाक जाय हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा थँक्यू